जे आउटरायट काय ना तांचे काय खबर ना, कोण बसता, खंयच्यान सामान हाडटात, कितें विकतात, कोणाक काय खबर ना. हांगानी एकलो पळयल्लो आसा येथे पावर हाऊसा कडल्यान मुखार ऑफकोर्स म्युनिसिपालिटीन म्हणना इतलीशी लसूण घेवन बसता डेली. इतली लसूण म्हाका चित्ता इतली लसूण घेवन कितें धंदो करता आसतलो. म्हणजे ताजो तो धंदो न्ही, लक्षात दवरा. तो थंय आनी कितें तरी क्रिमिनल एक्टिव्हिटी करता, थंय बसता, खंयचे तरी सर्वेईंग करता आणि जेन्ना पळय कितें तरी जेन्ना अकस्मात कितें तरी घडटा न्ही, इन्सिडंट जाता, मागीर लक्षात येता कोण तरी 2 महिन्याच्यान 6 महिन्याच्यान बसून सर्वे करतालो सगळे म्हणून. आणि आमी जेन्ना तो दिसता न्ही तेन्ना आमी दोळे धांपतात. खबर आसतलें आयज आमी हांगा म्युनिसिपालिटी कडेन कित्याक जमला ते आख्खे मडगांवकार. काल जो आमचेर भावाचेर जो अपघात घात जालो, खुनी हमला जालो आणि आमच्या घरान येवन तेंच्यांनी कचरो डंप केलो म्हणून सध्या आयज सगळे आमी आयज निशेध करपाचे हांगा जमल्या. आयज आमी मडगांव म्युनिसिपालिटीन सीओक आमी मेमोरंडम दिता की 7 दिसां भितर हेजें कितें प्रकरण जाला, 7 दिसां भितर हेजें कितें प्रकरण जाला, जे रस्त्यार जे इलिगल मायग्रेंट जे धंदो करता रस्त्यार बसून, किंवा ते फिश वेंडर्स आसूं, जे टेंडर कोकोनट आसूं, जे व्हेजिटेबल वेंडर्स कोणूय आसूं, जे रस्त्यार बसता मायग्रंट, ते आमच्या घरान येवन आमकां दादागिरी करता आनी आमच्या भावांक मारता. सो हेजेर आमी कशेंच उगी रावपाना. काल तेंचेर FIR रेजिस्टरूय जाल्या, पण आयज आमी मडगांव म्युनिसिपालिटीक सांगता येता जे तुमी सगळ्यांक पोसून दवरल्या तांकां आमी खपून घेवपाना. हेज्या आमी फक्त मेमोरंडम 7 दिसाचो दिता. 7 दिसां भितर अल्टिमेटम टायम दिता. 7 दिसां भितर तर क्लियर जायना 24 तारखेक आमी परत येतले हांगा. आनी त्या टायमार तर वाटेर रस्त्यार तर कितेंय कोणाचें वायट बरें जालें जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबल आमी आसपाना, हेजो रिस्पॉन्सिबल म्युनिसिपालिटी आसतली. आमी तशेंच कलेक्टराकूय मेमोरंडम दितले. जे कितें गोंयभर चल्लां हें खूब वाडत गेलां. आमचो काल रुमडामळ सुद्दां सेम इश्यू जालो, आमच्या हिंदू भावाचेरूय अटॅक जालो. हांव खंयच्याच धर्माच्या अगेन्स्ट वचना, पण जे इलिगल मायग्रेंट जे रस्त्यार येवन हांगा धंदो करता, लोक हांगा भाड्याक शॉपाक येता 40-40 हजाराचेर, तांकां कोणाची पोटां भरना, रस्त्यार जे बसता ते सुशेगाद जोडटा आनी 10 लोक भायले परत हांगा येता आनी आमचेर अटॅक करपाक चालू करता. हेजेर आमी उगी रावपाची ना. हांव इतलेंच सांगता तुमकां की तुमी आमी सगळे एकठांय रावया आनी जे ऑथॉरिटी आसा पळय तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक आमी फक्त तांकां 7 दीस पर्यंत रावया. जर 7 दिसान जायना जाल्यार परत आमी म्युनिसिपालिटीच्या सीओच्या दारान वचून इल्लिगल आडसरांचे धंदे आणि इल्लिगल जे धंदे आसात हातून इन्वॉल्ड आसात. सो आज मडगांवचे सगळे एका निमित्तान आमी मडगांवचे सगळे नागरीक हांगा जमून म्युनिसिपालिटीक सांगपाक सोदताले की मडगांव शहरान आज जागोजागी ठिकठिकाणाचेर सगळ्याक इल्लिगल धंदे चालू आसात. रोड सायड रस्त्याचे कुशीन किंवा गटाराचेर सुद्दां वयर फुटपाथाचेर जे इल्लिगल लोक बसतात आणि धंदो करतात. आणि फक्त इल्लिगल धंदोच नाही, हांवें आज एक गोष्ट तांच्या नजरेक हाडून दिल्या ती म्हणजे ह्या लोकांचो कसलेंच इन्फॉर्मेशन ना म्युनिसिपालिटी कडेन नसता, पोलिसे कडेन नसता, कोणा कडेन नसता. म्हणजे हे कोण खंयच्यान आयल्यात, रोहिंग्या आसात काय बांगलादेशी आसात काय PFI आसात, खंयचेच इन्फॉर्मेशन म्युनिसिपालिटी कडेनूय ना, पोलिसा कडेनूय ना. त्या वेळार चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर लिव्हेर आसात. चेअरपर्सनान आमकां सांगलें हय आपूण म्हणपाक लागलो सगळ्यांचेर एक्शन घेतलो, कोणें म्हणपाक दुकानाच्या भायर सुद्दां काडला तांचेर एक्शन घेतलो. आमी मागीर जरूर घेवचें. पूण जो मनीस लिगली आपल्या दुकानान भितर धंदो चलयता आणि सामान दवरता आसतना घडये कदाचित 1 फूट 1.5 फूट भायर काडटा, ताणें फूल फुटपाथ एन्क्रोच केला, ताका जरूर भितर काडचो. पूण ज्या लोकांचो कांय आवय बापूय आमकां खबर ना, जे लोक रस्त्याच्या कुशीन मेळत थंय जाय थंय बसतात, जाय तो धंदो करतात आणि हो धंदो केल्या नंतर जी सगळी गार्बेज कचरो आसा हे खंय तरी गटारान उडयताले, आज पर्यंत खंय तरी रस्त्याच्या सायडीन उडयताले. काल आमचे अशें लक्षात आयलें की मडगांवची मठग्रामा सिंधू सभेन चलोवपी जी पळय स्मशानभूमी आसा ह्या स्मशानभूमीन भितर येवन, म्हणजे स्मशानभूमीच्या भायर बी न्ही, स्मशानभूमीन भितर येवन कचरो उडयताले. आणि विचारत जाल्यार आमी केन्नाच्यान उडयता मरे अशें म्हणून म्हणटात. आणि जो विचारपाक वता तूं विचारपी कोण म्हणून तो उलटो ताका विचारता. स्मशानभूमी चलोवपी जो मॅनेजर आसा ताज्या आंगार वचून 20-25 लोकांक मॉब जमयता आणि तांकां जमनीर उडोवन अक्षरशः खोटांनी रॉड घेवन दाणे घेवन तांकां मारता. म्हणजे एकूण मडगांवान तुमी कितें दाखोवपाक सोदतात की तालिबान आसात मडगांवान, काय कोण ते थंय चल्ला ते हमास पळोवन तुमकां कितें स्फूर्ती आयल्या, म्हणजे कितें दाखोवपाक सोदतात तुमी मडगांवान. आणि मडगांव आमचे जे हांगचे आसात लोक जे खरें सांगता जे पीस लविंग लोक आसात, जे सर्वधर्म समभाव मानपी लोक आसात, असे जे सगळे लोक आसात
हांकां तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदतात की तुमकां आमी हाजेर मारतात? हांव त्याच मताचो आसा, कारण काल जे स्मशान आमचे हिंदू स्मशान हिंदू क्रिमेटोरियमच्या स्मशानभूमीत ताणें जो कचरो उडयलो, पयर आमी मडगांवची सिटी निवळ करतना आमी सॉर्टिंग केलें, सोण्णां कट्ट्यो नाल्ले सॉर्टिंग केले आनी आमी 5-6 बी थंय ऑफिशियली उडयले. ऑफिशियल म्हळ्यार कश्यो जे ते स्मशानभूमीचे आसा भाई नायक आसा तांकां हांवें फोन केलो, आमी टोटल कट्ट्यो सोण्णां आमी सेग्रिगेट केले कडेन आसा, तर थंय उडोवं तांचें परमिशन घेतलें आनी आमी थंय 4-5 टिबी कट्ट्यो उडयल्यो आनी ताणें तांकां आमकां क्रिमेटोरियम लासपाक थंय जाय पडटा आनी त्या दृश्टी कडल्यान आमी तें सगळें उडयलें. ताणें आमकां अनुमती दिली आनी जें पळय आतां तें आमी उडयलें. आतां काल जे कोण अशें आयडयलें पळय, हांवें म्हाका वायट दिसलें, कारण तशें उडोवपाक जायनाशिल्लें. ताणें इवन उडयतापूच जाल्यार ताणें तांकां परमिशन घेवपाचें, तांकां विचारपाचें, बरेपणान जातालें. आनी कोणी विचारपाक वतकीर अशी मस्ती करप हें म्हाका योग्य न्ही अशें दिसलें. सो ताणें टोटल आतां मेमोरंडम दिले कडेन बाब शर्मद आयिल्लो, साईश आयिल्लो, बाकीचे सगळे आमचे मडगांवकार फातोरकार, सगळे आमचे निश्ठावंत मडगांवकार फातोरकार हे सगळे आयिल्ले. ते म्हणटात की जे रोडार जे पळय इल्लिगल एक्टिविटी, म्हणजे जे कोण विकता, आडसरां विकता, फ्रुट्स विकता, भाजी विकता, वेगळे वेगळे कितें विकतात, तांकां सगळें काडचें. आनी तें काडप योग्य अशें म्हाका दिसता, कारण ह्या लोकां परस पासून आमकां 4 आण्याचो म्युन्सिपालिटीक फायदो ना. कित्याक म्हाका खूब पयलीं आतां सॅलरीक जो 1,80,00,000 रुपया सॅलरी जाता, 1,80,00,000, आनी हे समज जितले लोक बसतात न्ही, आनी हांणी तर आमकां म्युन्सिपालिटी कितें फारीक केल्लें बाबा ट्रेन आमी कितें घेतिल्लें जाल्यार आमकां कितें मॅनेज बाबा, आमकां हांचे कडेन 4 आण्याचो फायदो ना, 4 आण्याचो आमचो फायदो ना. आनी हे विकता अशें इल्लिगल बसून सगळें विकता. कळ्ळें? सो तांचे मेळना ते सगळें एक 8 दिसा भितर तेंकां सगळें काडचें. हांवें ऑलरेडी म्हजो चीफ ऑफिसरूय ना, एक तो 2 वीक लिव्हेर गेल्ले कडेन आसा, सो हांव इमिजिएटली चीफ ऑफिसरा कडेन उलयतां आनी सामकें स्ट्रॉंग एक्शन on action mode. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.